नमस्कार. आमी गोंयाक भितर राजकारण पळयतात किंवा राजकीय ज्यो खेळीमेळी आसा तितून पळयतात आनीक काही राजकारणी जे आसा जे आमदार जाता मंत्री जाता आनीक तेंची याद सुद्दां कोण दवरना पूण अशे राजकारणी आसा जेंकां जेन्ना मंत्री आसता किंवा आमदार जाले नंतर खंय तरी डिफीट जाले नंतर घर बसता पूण घर बसना आसतना जे लोकांच्या हृदयां भितर स्थान करता अशेय आमदार आसा. आनी तेच आमदार जावन आसा आमचे सावड्डे मतदारसंघाचे आदले आमदार दीपक भाई पाउसकर जे गोंय राज्याचे आदले PWD मंत्री. आयज तेंचो वाडदीस आसा. पयलीं म्हणल्यार भाई तुमकां वाडदिवसाच्यो हार्दिक शुभेच्छा आनीक तुमच्या फुडें वाटचालीस म्हणटा तश्यो शुभकामनाय. सावड्डे मतदारसंघ जो आसा तो सावड्डे मतदारसंघ एक आगळे वेगळे भितर चर्चेक उरतालो आनीक हेका जर कोणी वाचा फुटली तर आसा ते दीपक भाई पाउसकर. कारण जेन्ना मोगो तिकेटीचेर निवडून येयले आनीक लोकांच्या उदरगती खातीर किंवा ह्या मतदारसंघाच्या उदरगती खातीर ते भाजपाक गेले आनी भाजपांतल्यान जी वाटचाल तेणी केली ती तेंच्या तोंडान आयकया. भाई तुमची राजकीय कारकीर्द जी आसली ती तुमी कशी पद्दतीन सुरू केली सावड्डे मतदारसंघांतल्यान? पयलीं उदय बाब तुका हांव तुजें देव बरें करूं म्हणटा. तुज्या न्यूज चॅनल माध्यमांतल्यान म्हाका जी संदी दिली, म्हाजी जी मुलाखत आसा आनी म्हाजे जे विचार आसा ते मांडपाची संदी दिली तेजे बद्दल तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. समेस्त गोंयकाराक दिवाळीच्यो शुभेच्छा दिता. आयज म्हाजो वाडदीस 52 वर्सांच्या पिरायेचेर हांव आसा आनी आयज वाडदिसाची तुमकां सगळ्यांक हांव म्हाजे वाटेन परबी दिता. आनी आयज सांजे 7 वरांचेर हांवें वाडदिवस म्हाज्या घरा कडेन सेलिब्रेट करतलो आनी तुमी सगळ्यांनी वांटेकार जावपाचे आनी म्हाका तुमचो मोगाचो आशिर्वाद दिवपाचो. उदय बाब तुवें जो प्रश्न म्हाजे कडेन मांडला एक अत्यंत म्हत्वाचो प्रश्न आसा. राजकारणाक ही आवड जी तूं कशी तुका आवड राजकारणाची निर्माण जाली? म्हाजो वडील चंद्रकांत पाउसकर हो कामरखंड गांवचो तेज्या भुरगे टायमार पंच जालो आनी पंच जावन ते टायमार जे हांव राजकारण कशें आसप, समाजाचें कार्य करपाचें साधन हें त्या टायमार हांव शिकलो. त्या टायमाचें राजकारण वेगळें आसलें. म्हाज्या बाबा भाऊसाहेब बांदोडकर, आमचे प्रताप सिंग राणे. कित्याक प्रताप सिंग राणेच्या स्तुती हांगसर आमच्या घरांत आमची भुरगेपणां जातालीं. कित्याक जेन्ना म्हाजो बाबा वडील पंच आसलो तेन्ना मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे आसले आनी खुबशे तेजे वांगडी हांव तेजे वांगडी जे आसले तेजे नांव घेना तेजे भितर एक दाबाळची उशा ताई. खरेंच तेंचे कडल्यान आमी खूब कितें शिकला. उशा ताई आनी खूब आसा तेंचे कडल्यान आमी खुबशे शिकला. नांव घेवपाक आसा जाल्यार खूब नांव विसरतलो. मागीर ते आपलें नांव कित्याक ना म्हणजे तशें म्हाजें क्वेश्चन मार्क जातलो कित्याक तशी नांव आसा. म्हणजे त्या आमच्या वडिलां कडल्यान हें राजकारण शिकलां कामरखंड ह्या ग्रामीण भागांतल्यान. आनी कामरखंड म्हणटा ते पयलीं तशे रस्ते नासुल्ले, पायवाट आसुल्ल्यो. आमी भांडोळी जांब्या कडल्यान वेताले, मागीर किल्लपालच्यान वेताले, वाघोणच्यान वेताले, ह्या सायडीन शिरोडेच्यान अमळाय साकून वेताले. कितल्योश्योच वाटो जंक्शन आनी सोमनाथाच्या स्थळाक आमचें घर. आनी थंय पयलीं इतिहास आसा. पुर्तुगीजाक जेन्ना धांवडून घातले 1961 तेन्ना 1961 वयली पुर्तुगीजाचो थंय मोठो राजगाव म्हणजे मोठे जे अन्याय जो जातालो थंय कामरखंडच्यान ते पुर्तुगीज पाकले येताले आनी थंय येवन जे कितें अंधाधुंदी करताले आनी सगळे जे फ्रिडम फायटर जे गोंयचे नामावंत फ्रिडम फायटर कामरखंडा सोमनाथ देवळाक आश्रय येताले. आमच्या बाबा कडल्यान आमी सदांच आयकताले. कुटुंबांतल्यान गांव जालोच. म्हाका अभिमान आसा कामरखंड गांवचो. म्हाका अभिमान आसा कित्याक
जेन्ना हांव राजकारणाची म्हाकाय राजकारणाक कितें तरी नांव कमोवपाक जाय तेन्ना हांवें तेंचे कडेन प्रपोजल दवरलाय म्हाका पंच करचो कामरखंड गांवाच्या सगळ्या लोकांनी एकठांय जावन म्हाका पंच केलो कित्याक कामरखंड गांव म्हणटा तो कामरखंड वाडो माजरगाळ वागेल सकली वागेल वयली वागेल सातेरवाड आनी म्हणजे असो हो एक सोबीत सुंदर वाठार आनी ब्युटिफूल नॅचरल ब्युटी सगळे आसा लोक सगळे त्या गांवांत म्हाका 2014 2013 हांवें पंच म्हणून रावलो तेज्या पयलीं हांव 2012 इंडिपेंडंट म्हणून रावलो 2007 हांवें काँग्रेसची तिकेट मारलेली तेन्ना होम मिनिस्टर आमचे माननीय स्वर्गीय रवी बाब नायक हे होम मिनिस्टर आसले तेणे म्हाका तेन्ना सांगिल्लें काम कर दीपक काम कर तुका आपूण तिकेट दिता 2007 काँग्रेसची म्हटल्यार अशी वाटचाल हांव केन्ना पार्टी पळयना आनी पार्टीचेर उलयना म्हागे स्वभाव तसो ज्यो राजकीय पार्टी आसा ह्यो पार्टी कितें आसता आपले समाजाचें कार्य आसा म्हणजे आमी म्हणटात राजकारण हे समाजाचें कार्य करपाचें साधन प्रत्येक राजकीय पार्टी आपल्या आपल्या दृश्टीकोनान फुडें वता आपलो बेनिफीट नाही पार्टी फायदे तितून आसता पार्टी लोकां खातीर काम करता पूण व्यक्ती जे भितर थोडे आसता पळय ते मनी मेकींग आसता पार्टी बरें म्हणजे लोकांक समाजाक बरें घडोवपा खातीर गोंयचो जो सर्वांगीण विकास जावं ते खातीर पार्टी वावरता थोडे व्यक्ती येता पळय आनी तिकेटी बिकेटी विकती घेता पळय ते डेंजर हांव तुका म्हाजी वाटचाल घालता आसतना मातसो कितें घसरलो म्हणून सॉरी म्हणटा तुका तेन्ना म्हाजी वाटचाल अशी आसा आनी फुडें म्हाजी सदांच म्हणजे मेन मुद्द्यार येवपाचें म्हणल्यार म्हाज्या मतदारसंघांनी म्हाका 2017 म्हाजें सपन जें आसा आमदार जावपाचें तें म्हाजें पूर्ण केल्लें आसा आनी 2022 हांव जो इंडिपेंडंट म्हणून परतून गेला 2017 हांव मगो पक्षाचेर उबो रावन निवडून आयलो हांव मगो पक्षाचो सदांच ऋणी उरतलो काही चुकलें जाल्यार म्हाका माफ करचें मगो पक्षाच्या सगळ्या वांगड्यांनी दुसरें म्हणल्यार 2022 हांव इंडिपेंडंट गेलो तेन्ना म्हाका गांवचे सगळे मतदारसंघाचे कार्यकर्त्यांनी म्हाका सांगिल्लें तूं चल तूं फाटीं सरनाका तुका फुडार आसा हांव फुडें गेलो पूण म्हाजी चूक जाली हांव लोकांच्या जेन्ना डोर टू डोर आमी कॅम्पेन करताले तेन्ना हांव लोकांच्या प्रत्येक घरा कडेन पावलो ना जवळ जवळ 40% लोकांच्या घरा कडेन पावलो 60% म्हाजे फिरपाचें उरलें तें उरलें कित्याक हांवें कित्याक तो कोड आशिल्लो ते रिस्ट्रिक्शन आशिल्ले स्क्वॉड आमचे बरोबर भोंवताले आमकां सगळे इन्फॉर्मेशन दिवची पडटालें मामलेदाराक डेप्युटी कलेक्टराक आनी ते प्रमाणे आमी ते सगळे करता आमी थंय उरताले आनी लोकां कडेन पावूंक शकना त्या खातीर हांव हारलेलो आसतो ते आमी गेल्ले इलेक्शन जर पळयता विधानसभेचें जाल्यार अशें कितें जालें की लास्ट स्टेजीर बीजेपीन तिकेट तुमकां कित्याक नाकायली कारण तुमचो फक्त यूज केलो तिकेटी फायनल न्ही लोकांची मती फायनल 2022 जे मनशाक तिकेट दिली तो मनीस काम करता ना म्हणना पूण कितलेशें काम करता ते मतदारसंघात दिश्टी पडना मतदारसंघाचेर लोक हांव कांयच उलोवंक शकना पूण जनते कडेन हांव जेन्ना संपर्काक आसता सावड्डे मतदारसंघाच्या 7 पंचायती तेन्ना जनता म्हाका सांगता खूब चुकिल्लें आसा आनी ती दुरुस्ती करपाक जाय तिकेट दिता आसतना घोळ जो केल्लो आसा हेजे आयज आमी प्रायश्चित भोगता ना भोगना योग्य टायमार योग्य निर्णय घेतले म्हूण लोकांनी सांगलो लागीं आयला 1 वर्सा लागीं पावल्ले आसा जो निर्णय आसा जे कितें घडला ह्या 5 वर्सांत 2022 ते 2025 तेजो निर्णय बेगींतल्या बेगीन मेळटलो मतदारसंघाचे लोक रावल्या आतां दीपक भाई पावसकर खंयची तिकेटीचेर रावतलो किंवा इंडिपेंडंट वयतलो पण दीपक भाई जाय अशें कित्या खातीर आतां म्हाका खंयच्याय पार्टीचो पक्षाचो आदार हो घेवचोच पडटलो पूण पक्षाचो आदार घेता आसतना हांव लोकांक विश्वासाक घेवन पक्षाचो आदार घेतलो भाजपा कडेन कितें अपेक्षा आसा ना अपेक्षा हांव जेन्ना भारतीय जनता पार्टीक 2019 जेन्ना प्रवेश केल्लो रातया प्रवेश केल्लो दिसा बी न्ही आमी दिसाच्या कामां लागलेले आमचें काम करता पेपर वर्क करता म्हणल्यार आमी रातची 3 जाले
म्हणजे सकाळची दुसरी सकाळची जाली. आम्ही सकाळचे पाऱ्याचेर प्रवेश केलो. 24 वरांच्यो घडामोडी करून हांवें बाबू आजगांवकर म्हजे मित्र त्यांनी आमी प्रवेश करून हांव मंत्री जालो. आनी मंत्री हे कितें म्हाजो अधिकार आसलो, कित्याक हांवें तेन्नाचें सरकार जें आसा तें सरकार म्हणजे अल्पसंख्याक येवपाच्या स्थितीर आशिल्लें सरकार. आमी तेजो नंबर वाडोवपा जाय, जी मेजॉरिटी जाय ती स्थिर उरपा खातीर आमी भारतीय जनता पक्षाचे तारणार जाले त्या टायमार. हय, ते सगळ्या ती काळ्या दर्जे ते खरें म्हाजेर अन्याय म्हणना हांव, अन्याय हांव केन्नाच म्हणना. अन्याय मनीस मनशाचेर अन्याय करना. आमी आनी गजाल पळयता आनी सांगपा म्हणलें कितें, हांवें ते टायमार आतां तिकेटीच्या मुद्द्याचेर उलयला. जी पक्षाची तिकेट आसा ती तिकेट मारपा खातीर तूं म्हणटा हांवें त्या टायमार पार्टीक प्रवेश करता आसतना, भारतीय जनता पार्टीक प्रवेश करता आसतना हांवें आनी बाळगू आजगांवकरान आमी खंयचोच डिमांड दवरनासतना आमी भारतीय जनता पार्टीक प्रवेश केलो आनी तिकेट बिकेट मागली नाशिल्ली. आमी भारतीय जनता प्रवेश केलो आनी भारतीय जनता पार्टीचें काम जें आसा तें तळागाळान आमी पावयल्लें आसा. पूण तुमी त्या टायमार प्रामाणीकपणाचो संदी तुमकां मेळ्ळी मिनिस्टर, त्या प्रामाणीकपणान आमी फुडें सुद्दां हांव खंयच्याय पक्षाक आसतलो, खंयच्याय पार्टीक आसतलो, राजकीय पार्टीक आसतलो, त्या पार्टीचें काम प्रामाणीकपणे करपाचें हें म्हाजें कर्तव्य आसा. आमी पळयता भाई केपेचो आमदार जो आसलो बाबू कवळेकर, हेका काँग्रेसींतल्यान 18 वर्सां लागली मिनिस्ट्री हें करपाक. भाजपाक गेले नंतर उपमुख्यमंत्री जाले. पूण अशें कितें चमत्कार जालो की तुमी शॉर्ट टायम बीजेपीक वचून मिनिस्टर जाले आनी हेजो फायदो जो आसा मतदारसंघात कितें पद जालो PWDचो. जे म्हगो पक्षाक आमी आशिल्ले ते म्हगो पक्षाक PWD डिपार्टमेंटाचे पोर्टफोलिओ आशिल्लो आमच्या सुनील जेन्ना म्हगो पक्ष सोडलो तेन्ना आमचो अधिकार आसलो एक PWDचें खातें जें आसा तें बाबू आजगांवकाराक दिवपाचें नाजाल्यार दीपक पावसकाराक दिवपाचें. 2 ऑप्शनां. बाबू आजगांवकर म्हणपालो आपल्या कडेन टुरिजम आसा, स्पोर्ट्स आसा, खूब आसा आपल्या कडेन, दीपक हे PWD तुका दवर. आनी एक उरलेलें आमचे कडेन ट्रान्सपोर्ट. ते टायमार बाबू मुतार केल्ले तेणी तुका ट्रान्सपोर्ट दितो म्हणून. ही रातची गजाल. सकाळ फुडें बदललें सगळें. रात गई बात गई ना, रात गई बात गई म्हणना. जें कितें आसा तें सत्य आहा. ताका ट्रान्सपोर्ट दिलो ना. आमी तेजेर कांय डिस्कशन केलें ना. आमचे हक्का सोदता एक्चुली म्हाका PWD दिवप, बाबू आजगांवकारा कडेन ट्रान्सपोर्ट दिवप हो आमचो अधिकार. कित्याक आमी त्याग करून आयले. आमकां खबर आसा आमी डिस्क्वॉलिफिकेशनाची केस चलयली कोर्टाक, सुप्रीम कोर्टाक. आमी एडवोकेट घाल्ले. आमी खूब 3 वर्सां जे कितें आमी संघर्श केला तो म्हाका आनी बाबू आजगांवकाराक खबर आसा. बाबू आजगांवकाराक पेडणेसून काडलो मडगांव घातलो. तसो आतां म्हाका फाल्यां आमच्यान कुचड्याक घातल्यार कुचड्याक निवडून येवंक शकता. म्हाज्या आबासून म्हाजे सावड्डी न्ही, अशें प्रत्येकाले जागा आसता न्ही. तो जल्माचो जागा आसता. बेश्टोच म्हाका काडलो आनी फाल्यां सांसेती घातलो जाल्यार म्हाजें कितें जातलें? शक्य कशें शक्य जातलें? म्हाका आसतले बरे लोक, सावड्डीचे आसतले, घरा कडले आसतले आनी सांसेचे आसतले. हो अन्याय जाता म्हणजे. तशेंच हांगसर आमच्या मतदारसंघात एक साखळेचो खेमलो म्हणून हाडून सोडलो काँग्रेसीन. तो म्हाका अशें करून सांगता आपल्या सावड्डे मतदारसंघात 3000 मत पर्सनल आसा म्हणतो. कितें सांगपाचें? साखळेचो समज खेमलो देसाय सावडे उबो लागलो, सावड्डे तिकेट मेळटली 3000 मत आपल्या पल्सा म्हणटा जाल्यार राजकारणाक काही गजाली कितें ओपन करता. तूं राजकारणाच्या बद्दल तुवें जे प्रश्न विचारले त्या प्रश्नाची म्हणजे अशें आसपा जायना. आपलो जे जल्मा येता जे आपली जन्मभूमी आनी कर्मभूमी आसपा जाय. जन्मभूमी म्हणून जालना. कर्म कितें आसा? कर्म केन्ना करूं मेळटा? जेन्ना ज्या वयाचेरच कर्म परीक्षा आसता. देव परीक्षा पळयता. वय गेलें आनी वर्सां गेलीं म्हणजे एक म्हणटा तें म्हण आसा, वर्सां गेलीं वय गेलें आनी मागीर आपूण हें करतलो तें करतलो शक्य ना. पूण तूं म्हणटा PWDचो कितलो फायदो जालो म्हाज्या मतदारसंघाक. आज तुमी पळयात उदकाचे मोठे प्रश्न आसले. उदकाचे प्रश्न सुटपाचे सामके रस्त्यार आसा. 95% उदकाचे प्रश्न सुटल्या. हांवें
तियामार साकून गुड्डेमार सावड्ड्या पंचायत एरिये उदक पावपा खातीर रस्तो खणून पायपलायन घातली आणि तो रस्तो फक्त 15 दिसां भितर पायपलायन ही पायपलायन जी आसा ती सामकी अशी पायपलायन करतलो आनी तेका आनी वाल ना डायरेक्ट गुड्डेमार ती आनी बंद जावपा न्ही पूण इतली तेप ते कित्याक जालें ना हांव PWD मिनिस्टर म्हणून हांवें रस्तो खणलो पायपलायन घातली परतून रस्त्याक ऑटोमिक्स घालून दिले तेन्ना थंयचे आमदार म्हाजे कडेन येवन कितें केलां रस्तो खणून उडयलो तियामार साकून हय तियामार साकून सावड्डे ब्रिजार म्हणटा रस्तो खणून उडयलो रातया हें कितें कर तूं आपलें सांगत ना म्हणलें सायबा अशें सांगवार कर म्हाका हांव तुगेलें हो मॅटर जो आसा 8 दिसां भितर चडांत चड 15 दिसां भितर एका परतून असो तसो ऑटोमिक्स घालता मातसो उदकाचो विशय आसा आमदार म्हणपाक चल आसूं ना ती ही गजाल आतां न्ही 2022 गजाल 2021 ते 22 हे कालावधी गजाल तशें दाबाळ पंचायतीक सुद्दां हांवें खुबशे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घालून उदकाची नळ उदक लोकां कडेन पावपाक आनी म्हाका हें सगळें करता आसतना काली सुद्दां जयकाचे दाण्यार साकून काल्या जायका पायपलायन पायपलायन रस्तो रातल्या फोडून घालून 15 दिसां थंयसून आमदार मोर्चा काडलेलो म्हणजे मागीर आमदाराक हांवें फोन केलो प्रसाद गांवकर अशें राव रे साल्वार कर रे हांव म्हाजी गाडी करूं ना ते उदका खातीर लोकांक उदक मेळपा जाय लोकां खातीर तुमी डेरिंग केलें डेरिंग अरे म्हाजे कडेन PWD आसलें म्हणून हांवें डेरिंग केलें तशें हांवें कुळ्या इतलीं वर्सां जालीं जागो मेळनासलो जागो घेवन मल्लिकेश्वर देवस्थाना कडेन वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट 3 MLD घालून मोल्या आनी कुळ्या उदकाचे फुडें असो विशय सुट्टलो फुडल्या 50 वर्सांचें प्रोविजन केल्लें आसा तशेंच मोल्या काजूमळ सांगोळडा म्हणटा ते थंय वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घातला दाटफॉर्मा कडेन जागो घेवन गव्हर्मेंटान जागो घेवन थंय घातला दाबा थंय म्हणजे दारबांदोड्या हांवें गुळवले साकून उदक हाडला थंय तशेंच रस्त्या सायडीन ट्रेंच आसली ती ट्रेंच पुरयता आसतना हांवें म्हाजी पायपलायन घालून सामकी संजीवनी शुगर फॅक्टरी कडेन जागो 2000 स्क्वेअर मिटर संजीवनी शुगर फॅक्टरी कडल्यान घेवन थंय उदकाचे प्रोजेक्ट हांवें केला टाकी रेडी जाल्या आतां वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट रेडी जावपाचें आसा तें म्हाकाय खबर ना कित्याक हांव आतां म्हाजेय पण आयकना पूण सांगता तुका तुवें प्रश्न तो बरो विचारलो PWD मिनिस्टर जावन मतदारसंघाक कितलो फायदो जालो गोंयाक कितलो फायदो जालो गोंयांत हांव जेन्ना PWD मिनिस्टर आसतना कामां कशीं जातालीं बरोबर नॅशनल हायवे कशें जाल्ले पळय चकाचक ब्रीज जाले कुठ्ठाळे ब्रीज मागीर फुडलो मांडवी ब्रीज मांडवीचे दोनूय सायडी एप्रोच रोड अंडरपास बायपास वेस्टर्न बायपास तेन्ना जायना जालो कोर्टान आसली केस लोक वेस्टर्न बायपासा खातीर बाणावलेचे नावेलीचे लोक म्हाजे कडेन येताले दुख्ख कळटाले म्हाका आमदार येताले चर्चील बाब येतालो मागीर तेन्ना नावेलीचो आमदार माजी मुख्यमंत्री बाब तो हय लुईजीन फाल्यां सामको ऑर्राज मनीस भाटकार मनीस तेजे कडेन उलयतरी हय सामकें कांय सामकें बरो जालें अभिमान दिसता म्हाका तेजी जी उतरां तेजें आयकप आनी तेजी जे सांगपाची पद्दत आसा काम करपाची पद्दत आसा तशें WRD कामां खूब आसलीं एकंदरीत मतदारसंघात तशेंच गोंय राज्या भितर जल जीवन मिशन अंतर्गत हांव आसतना जल जीवन मिशन 2019 जल जीवन मिशन सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो अनलिमिटेड फंड दिवपाक लागलो अनलिमिटेड फक्त कामां प्रपोजल घेवपाचे प्रपोजल मूव करपाचे जाग्याचो विशय सोडपाचो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट अनलिमिटेड घालपाचे हांवें म्हाज्या मतदारसंघात घालता आसतना गोंयांत बाकीच्या 29 मतदारसंघाचेर दुर्लक्ष केलें ना सावथ गोवा नॉर्थ गोवा जंय जागो आसा थंय वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आमी घातलेले आसा आनी जल जीवन मिशनाचो जे फंड आमकां मेळ्ळा कोट्यांनी म्हणजे 1000 कोटी आमकां ते मेळिल्ले आसा हांव आसतना 1000 कोटी गोंयाक आमी स्पेंड केले आनी आयज गोंयचे उदकाचो विशय जे सावे उदक आसा जे गोडे उदक आसा जे निवळ पिवपाचें उदक लोकांक मेळपा आसा तो विशय सुटलेलो आसा हे सगळें करता आसतना जल जीवन मिशन अंतर्गत हांवें प्रत्येक घराक उदकाचो टॅप जो आसा तो सुद्दां फुकट दिल्लो आसा तितून हें प्रोविजन केलां हांवें फाटली बिल जी आसा ती सुद्दां माफ केल्ली आसा 1 आनी 2 न्ही लोकांक फाटले लाखांनी बिल येताली ती पेंडींग आसली फाटली 25 वर्सां 30 वर्सां 40 वर्सां तुमची हांवें ती वन टायम सेटलमेंट केलो वन टायम सेटलमेंट म्हणल्यार तूं समज आतां तें भरता तुका समज
नळाचें बील समज 40,000 आसा 20,000 न्ही तूं भरताले तुगे ते 7,000 भितर सेटल ते कितें आसताले ते प्रत्येक 5% 20% डबल करून ते भाडे करताले आनी थोडे लोक घर बंद दवरताले एब्रॉड येताले 2 वर्सांनी येताले तेगे बिल नळाक ते म्हणटा मिडल वर्सांनी बिल येताली म्हणजे काही गजाल्यो आमी लागींतल्यान स्टडी केले आमी फुगोटे मारले ना ते PWD खातें घेवन कितें आमी न्हिदले ना ते पणजे वचून आरोप प्रत्यारोप जावन गेले आरोप करपाक तूं आतां खंय पळयता हांव तुका आतां कुडचडे मतदारसंघात सावर्डे मतदारसंघात केपें मतदारसंघ हे तुका शेजारी मतदारसंघ आसा तुजी वाठार तूं बेश्टो पणजे वचून आड्डे म्हणना तूं हांगसर वचून जंय अन्याय जाता थंय तूं बडे मारता जाल्यार तुका हांव तुका खरेंच अभिनंदन करता की तूं असं म्हणून तरी भिता नाल्यार कोणा भिना आसलें तूं म्हणटा पळय राजकारणी म्हणटा पळय तुजे सारके रिपोर्टर आसा म्हणून मात तरी कंट्रोला आहा ना जाल्यार हे कितें करता तें हांव सांगता कित्याक हांव दोळ्यांनी पळयता हांव जें उलयतां हें काळजांतल्यान उलयतां हांव तकले हे मनाक हे तोंडार एक ना ते तोंडार मनाक आनी ते लोक दुसरे आतांच सांगले पार्टी काबार करता असले लोक भाई मेन मुद्द्याचेर आमी आतां नेक्स्ट इलेक्शन जें आसा आता तुमची पूर्व तयारी म्हणजे सुरू आसा डेफिनेटली हांव आतां तुका सांगूंक सोदता तुज्या माध्यमांतल्यान हांव केन्ना अलिप्त ना बरोबर हांव आसा पूण म्हाजे कडेन पब्लीश बी ना कॅमेरा घेवन गेलो रिपोर्टर घेवन गेलो आनी लोक बरोबर आसा तुमच्या 100% हांव खंय कॅमेराची गरज ना म्हाका हांव खंय वेता तेन्ना लोक म्हाका मेळटा आनी इतलेंच सांगता दीपक तूं फुडें सरा तूं फाटीं सरनाका कित्याक तूं एक फावटी फाटीं सरत ह्या 2022 परतून तूं आनी राजकारणाक येवचो ना आनी आमची वाट जाली आमचे योग्य निर्णय घेवपाक जाय आमी मातशें 22 कितें जालें आमचें घुसपलें तें आमकांच कळना कितें जालें आज मतदारसंघात खरी गरज आसा तुमचे बाई तुम्ही असो विचार केला खंयच्या पक्षाच्या उमेदवारीचे तुम्ही लढतले आतां सांग म्हणून तुका तूं परतो तोच विचार जाल्यार हांगा आमी सांगतली पळय आतां तुवें सांगलां म्हणून तुका आतां एक सेकंदाक तुजो टायम दिना हांवें सांगलां जे म्हाजे मतदारसंघ सावर्डेचे मतदारसंघ सावर्डे 7 पंचायती आसा दारबोळे तालुका आसा त्या 7 पंचायतीचे जनता आसा ही म्हाका सांगतली त्या वाटेन हांव जो पक्ष तांकां आवडटलो कितें बेस्ट पक्ष तांकां आवडपाक सारकें म्हणजे हांगा 2च पक्ष आसा आमच्या मतदारसंघात 2च पक्ष आसा तांच्या अभिमानान नांव घेता एक भारतीय जनता पार्टी सावर्डे सारकें क्लियर कर सावर्डे भारतीय जनता पार्टी आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी हे 2 पक्षच हांगसर राज्य करूं शकता कित्याक तसो हो इतिहास आसा इतिहासा प्रमाणे आमी बेश्टेच फुगोट्यो मारल्यो म्हणून त्यो पेटपाना आनी हांव सांगता तुका जे तुवें आतां परतो तेच सांगता खंयचे पक्ष आवडटलो हांव इंडिपेंडंट आसा आनी इंडिपेंडंटूच लढतलो आनी इंडिपेंडंट निवडणूक लढयतलो आनी म्हाका डेफिनेटली हे आसा विश्वास आसा म्हाजे मतदारसंघ जे आसा आनी मतदार आसा लोक आसा जनता आसा तांकां निवडून एक विशय असो चर्चेक आतां सावर्डे जर पळयत जाल्यार खुबशे आतां हळमी तयार जावपाक लागले आसा तेतून भितर जर पळयत जाल्यार पयलींचे राजकारणी जे आसा हांव तांकां हळमी म्हणना पळय हळमी खातलो जाल्यार बरे पयशे जाय बेश्टी मेळना ती किती मेळटा पळय मशरूम ती रोखडी मेळटा पूण ती हळमी तूं म्हणटा हळमी खंयची हळमी मेळना तूं आतां पावसा येता ती म्हणटा काय कितें 12 म्हयने येता ती म्हणटा आतां ती 12 तूं पावसा येता येवपाचे ते नॅचरल न्ही ते पावस पडटले तो हळमी येतली तितून आमी काय करूं शकता आनी एक विशय कसो आसा की तुमी सदांच म्हणटा आनी तुमी सदांच आदरान पळयतात ते विनयभाई तेंडुलकर हांकां तुमी आदर मानता तांकां तितलो रिस्पेक्ट फाल्सका येदा कदाचित जर भारतीय जनता पक्षान जर तिकेट विनयभाई तेंडुलकराक दिली जाल्यार डेफिनेटली तुमचो रोल कसो आसतलो पळय विनयभाई तेंडुलकराक दिली तूं आतां कसो म्हणूंक शकता आतां आमदार ना बेश्ट तशें म्हणलें म्हणून तूं म्हणलें म्हणून हांव म्हणलें म्हणून जाता आमी कितें भविष्यकार आयकय आतां उमेदवारी जी भारतीय जनता पार्टीची आमदारा कडेन आसा आनी गणेश भाऊ गांवकर तेका तेणी 22 उमेदवारी दिली आनी भारतीय जनता पार्टी कितें आज तेका फालतेका काडून कितें प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता की ना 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 जो पर्यंत आमदार ना ते लोकांचे ते पार्टीन पळोवपाचे
पार्टीन ताका तिकेट दिल्या त्या पार्टीन ताका कितें सांगपाचें आमदार ना ते पार्टी आमी कोण न्ही सांगपाक आमचें काम आसा समाजकार्य करप फुडें वचप ती तिकेट ते भारतीय जनता पार्टी पळयतले ती कोणा दिवपाची तेणी दिवपाची तितून आमी केन्नाच इंटरफियर जावचे ना आनी जो आमदार आसा तो भारतीय जनता पार्टीचो आसा आनी भारतीय जनता पार्टीचो विचार करता अधिक जे कोर कमिटी आसा मुख्यमंत्री आसा हांगा अध्यक्ष आसा म्हणजे दामोबाब नायक खरेंच बरे अध्यक्ष म्हाजे भुरगे म्हणजे म्हाजे खूब पयलींच्यान मित्र ते हांव आतां कांय गोश्टी उघड करूं शकना म्हणजे खरेंच मोगाळ बरे मनीस ते आमदार आसतना सुद्दां हांव तेंचे कडेन वतालो आनी त्या टायमार सुद्दां म्हाजी कामां जातालीं ते आमदार म्हणल्यार ते 1990 तेन्ना जावन आमी बरोबर नायका कडेन आमी बरोबर आनी तेंचे कडेन उलोवप एक सामकें पडटा तेंचे कडेन उलोवपाक जेन्ना बसता तेंच्या घरा कडेन वता एक भडपडना आनी अध्यक्ष ठरयता हांव ठरवलो आनी तो परत म्हाजें तें बरें जालें म्हाजे राजकीय दृश्टीन हांव राजकारणाक फुडें वचूं येतलो फाटी कितें कर्म केलें ती सांग बरें म्हाका तुवें कितें कर्म केलें तें सगळें म्हणून आतां तूं तें तिकेट भारतीय जनता पार्टी तिकेट लोकांक आयज मतदारसंघाच्या अशें जाल्लें आसा की दीपक भाई ना आनी खंय तरी हो मतदारसंघ पोरको जाल्लो आसा डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत आसत किंवा वेगळे आसा डेव्हलपमेंटाक इन्फ्रास्ट्रक्चर फाटी पडलो काय लोकांची मत आसा मग दीपक भाई लोक आयज पर्यंत रावता पळय म्हाजो स्वभाव मोगाळ हांव इलेक्शनाक निवडून येतले म्हणजे 2017 हांव निवडून येतले हांवें कोणाकूय हो म्हाजो न्ही हांवें वाटे घालूं ना त्या खातीर म्हाका मान सन्मान हांवें कोणाचेर सुणी चडूना हांवें कोणाचोय धंदो बंद केलो ना कित्याक हांवें कोणाचो धंदो बंद करपाक गेलो ना कित्याक तेजो धंदो बंद करीत म्हाज्या भावाचो धंदो बंद करता म्हाजे भाव म्हटल्यार म्हाजे गांवचे मतदारसंघाचे प्रत्येक धंद्याचे आमचे रोटी चलता आमी कितें आमकां ट्युरिजम ना व्हडलेशें मायनींग ना म्हणजे कितें तरी धंदो चलता तो नांव येना कसलो धंदो कितें चलता पूण बिजनेस वर्क जाय बिजनेसान मनीस मायंड फ्री उरता आनी बेकार आसतली तकली खंयच्याचेर पावता तेन्ना आमकां सगळो जनरल नॉलेज आसा की आमी भुरगेपणा साकून बिजनेस करून वयलेले आमी राजकारण करून वयले ना आमी राजकारण हो समाजकार्य करपाचो एक आमकां प्लॅटफॉर्म एक आमकां साधन हें फुडें वचपाचें आनी लोकांचो आशिर्वाद घेवपाचो कितें करता तें हांगाच उरतलें वयर वतरे कांय घेवन वचपा ना आनी लोकांनी जे कितें आशिर्वाद मेळटा तेच आमच्या भुरग्यांक आमची पिढीक आमच्या नातवांक जे आमचे फ्युचराक जे आमच्या फाटल्यान जे आसतले तांकां आशिर्वाद मेळटा तेजे खातीर आमी प्रयत्न आनी हें दवरता आमी कितें एक प्रोसेस म्हणटा तें प्रोसेस दवरता नमस्कार आमी पळयलें की दिल खुलास अशी उलोवपी आनी सदां चेहऱ्याचेर हास्य दवरपी आनी खंयच्या प्रश्नाचें उत्तर सडेतोड दिवपी अशी जर कोण आसत जाल्यार ते सावडे मतदारसंघाचे आदले आमदार गोंय राज्याचे आदले PWD मिनिस्टर दीपक भाई पावसकर मनखुलास आपले विचार जे आसा ते आमचे कडेन तेणी डिस्कस केल्ले आसा येणारी विधानसभा जी आसा नक्कीच आमी फाटी सरपाना कारण लोक जे आसा मतदार जे आसा ते मतदार फाटी लागले आसा तुमी परत एकदा आमकां जाय आमदार म्हणून जाय ह्या सावडे मतदारसंघान भितर मायनींग आसलें किंवा बाकीचे बिजनेस जे आसा ते जर पळयत जाल्यार टोटली हांगा कॉलेज जाल्ले आसा मतदारसंघाचे जर इन फ्युचर जर आतां हें करीत जाल्यार मतदारसंघ आयज डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत फाटी आसा बाकीच्या इतर कामाच्या बाबतींत फाटी आसा म्हणून परत एकदा लोक एकच हें करतात की दीपक भाई पावसकर परत एकदा ह्या मतदारसंघात आमदार जावपाक जाय आनी परत एकदा ह्या मतदारसंघाची विकासाची दौड जी आसा ती फुडें वचपाक जाय भाई तुमी तुमचो मोलादीक टायम जो आसा आयच्या वाडदिवसाक भितर दिलो हे खातीर तुमकां देव बरें करूं आनी परत एकदा तुमकां तुमच्या वाडदिवसाच्यो हार्दिक शुभेच्छा थँक्यू